जायका खाला साळावले 100 MLD उदका प्रकल्पाचे काम नोव्हेंबर मेरेन पुराय जातले। फक्त 12 किलोमीटर पायपलाइन घालपाचे काम उरला। जायका प्रकल्पाचो आर्थीक व्यवहार केंद्र सरकार हाताळटा। गोय सरकाराचो ताचेकडेन कसलोच संबंध ना म्हूण PWD मंत्री सुदीन ढवळीकर मिडियाकडेन उलयला। जायका लाच प्रकरणाचेर मात तो कांयच उलोवंक तयार ना। particular payment is controlled by Japanese bank along with government of India. हांगा लागत ना। हांगा आमकां पैसे येना। हांगा तसो व्हडलो आमी बिल करता, वी सबमिट टू देम and payment is done by them. व्यवहार सगळो वयला। आमी फक्त एक्झिक्युटिंग एजन्सी। मग पैशाचो बिसाचो व्यवहार असता तो सगळो भारत करता। मुंबई म्हणजे की फाईल आडून दोन म्हणजे बातमी आयली तो 4 महिने फाईल ताचे नाव उलयना म्हणून तशी मी the central government does everything. Let us not come in that. It will come in 1 month. You wait for 1 month. So if the central government handles everything, why is Mr. Vachasudhar in trouble? See, I can't give you any answer. There are many projects they are executing in India, and at this stage, I can't take any decision. Definitely will be completed by October. आणि उद्या आम्ही रिलीज करतले ऑक्टोबर अशा आमचे सुरुवात म्हणजे प्रिलिमिनरी आहे आणि खरं सामको फुल स्विंग नोव्हेंबर पर्यंत फुल स्विंग जातलो। नव्या जुवारी पुलाचे कागदोपत्री आणि टेंडराचे काम निमण्या पावण्यार चल्ला। नव्या जुवारी पुलाचो बुनियादी फातर खंय डिसेंबर मेरेन बसयतले। नितीनजी गडकरी when he came before he come to Goa he has cleared EFC clearance of this package 2 of 880.75 crores on 21st August 2015. So we are ready for this package for tendering. 4A NH17 in Goa under NHDP. Also 252 kilometers road asa. तो रोड स्पेशली आमकां ऑफर युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीन केला आणि जो कोस्टल रोड असा फ्रॉम मुंबई टू गोवा त्या हेतून हे सगळे ऍड केल्ल्यान आमचे काम फास्ट जातले। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गावकार। प्रो लीग सर्तीन देंपो स्पोर्ट्स क्लबान मंगळारा वास्को स्पोर्ट्स क्लबाचेर जैत जोडले। देंपो स्पोर्ट्स क्लब 1-8-0 गोलान जिखले। गोवा फुटबॉल संघटनेच्या प्रो लीग सर्तीची ही मॅच म्हापशेच्या धुळेर स्टेडियमार जाली। 2015-16च्या सिजनात देंपोची ही पहिलीच मॅच। देंपोन प्रो लीगान जैतान सुरुवात केल्या। Ladies and gentlemen, the two teams taking up the field, let's give them a warm welcome. This is number 2. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट। नमस्कार।